तारा मॅडम, एक प्रश्न विचारपाक सोदता. आवय आवय उरली ना न्ही? हय, आवय आवय उरली ना. तूं आई आयस का अशें म्हणपाचो प्रश्न येयलो. लास्ट टायमार तुमकां खबर आसा, कलांगूट एक बायलेन खंयसून तरी बेंगलोरसून खंयसून येयली, तिणी 4-5 वर्साच्या भुरग्याचो खून केलो. आतां हे बिचोले पळयना, खंयसून आपल्या प्रियकरा वांगडा येयली आनी भुरग्याचो खून केलो. त्या प्रियकरान करून आवयनूच केलो. एका वेळार तुमकां खबर आहा, झाशीची राणी वसून गेलेलो दत्तक भुरगो, तेका सुद्दां पोटाक घट बांदून लढाई जिखली. लढाई जिंकपाक भायर सरली. आवयचे काळीज अशें आसता. 9 महिने तिने पोटान दवरूंक नासलेले, पण ती झाशीची राणी आपलो दत्तक घेतलो भुरगो सुद्दां आपलो म्हणून ती सामकी तयार रावली. आनी ही आवयो रस्तात यो. दुसरी गजाल तुमकां खबर आहा, शिवाजी महाराजाच्या कड्या वयरसून उडी मारपी हिरण्णी, जिनी आपल्या भुरग्याक रातचे दूध मेळपाचें ना, भुरगो म्हजो उपाशी रावतलो म्हणून तिने वयरसून उडी मारली. कित्याक जाल्यार ते भुरगो आपलो, तो भुरगो म्हजो रातभर तळमळटलो म्हणून. हांकां म्हणटा आवयो. आनी ही खंयसून येतात आनी आमच्या गोंयचें नांव पिड्ड्यार करतात आनी हांगा खून करतात आनी वयतात. कसले हे का म्हणटा, अरे तुका प्रियकरा वांगडा येवचें आसलेले जाल्यार त्या भुरग्याक काडून तेज्या बापायच कडेन दिवचें आसलें. त्या भुरग्याक तेज्या बापाय कडेन दिवचें आसलें. पोसूं आसलो तो तेका, ना तो कितेंय करूं आसलें, कोणाक तरी दिवं आसलो तो. ना जाल्यार हांगा व्हरोन फादराच्या चर्ची फुडल्यान जर सोडलेले ते भुरगे, ते फादर तरी पोसतले आसले. खंयच्या तरी हॉस्टेलान दवरलेले जाल्यार पोसतले. कितले लोक आसले भुरग्याक पोसपाक लागून. तेजो खून करून आज तुवें कितें गमयलें? तूं आई आयस का असो म्हणून प्रश्न येता. तूं आवय जावची ना. 9 महिने जेणे पोटान दवरली आनी तेज्या उपरांत डिलिव्हरी जाली, ते दुख्ख तूं विसरली आनी त्या भुरग्याक तुवें सहज मारून उडयलें. एका प्रियकराक लागून मारून उडयतात. ह्यो असल्यो बायलो जाल्या आतां. हो कलियूग आसा न्ही, तेका लागून हे सगळे अशे पाड पडून गेल्ले आसा. कांयच उरलें ना. ती जाल्यार ती तेन्ना कोणाचे कितें कांय सांगू ना. तिणी कलंगूट पुलीस स्टेशनान सामकें नाकान तिने णव केले, पण तिने काय सांगू ना आपल्या भुरग्याक कित्याक मारलो तिने उत्तर दिलें ना. पयल्यान आपूण तकलेन बरें नासलेल्या भशेन सॉंग केले. ही आतां पळय, हिने आतां आपल्या भुरग्याक सहज मारून उडयले. अरे मारतना लोक म्हणटाना कशें गोवा में बच्चे को मारा. अरे हितून कितें जाता खबर आहा? आमचे गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता. गोंयच्या बायलांचें नांव पिड्ड्यार जाता. आमी हे सोशल वर्कर म्हणून बायलांका एक्टिविस्ट म्हणून जे काम करतात तेंचें नांव पिड्ड्यार जाता. बारीक पळोवपाक गेले आमचें नांव पिड्ड्यार जावप आनी हें नांव पिड्ड्यार जावन हेंकां कांय दिसना. ही जेलीन पडली. पूण कितें ते भुरग्याचे कितें असो गुन्यांव आसलेलो, कितें अशी अडखळ आसलेली, कितें म्हणून तिका मारून उडयलें पळयात तुमी. हो कलियूग हो असोच काबार जावपाचो अशें दिसता आमकां. आतां पळया, खरें म्हणीत जाल्यार न्ही, त्या भुरग्याक आवयन खरें म्हणीत जाल्यार बापाय कडेन दिवंक जातालें, ना जाल्यार कोणाक पोस म्हणून दिवंक जातालें. तुका नाका जाल्यार ताका सोडून येवंक जातालें घोवागेर. ताका कित्याक हाडलें? तुजी भयण आसलेली, भाव आसलेलो, कोणाक तरी ते भुरगे पोस म्हणून तूं घोवाक सोडून येयली जाल्यार त्या भुरग्याक मारपाची कसली गरज आसली? असली कितें अडचण आसलेली म्हणून? म्हणजे कितें आसा, विनाश विवृत्त बुद्धी म्हणटा पळय न्हू, तसली तिची गत जाल्या. आनी अशें बायलांनी केलें न्ही जाल्यार आमच्या सारके सोशल वर्कर जे काम करता न्हू, हांकां एक व्हडलो दाग उरता. कितें गो ते बायलेन मारलें मगो तेका अशें म्हणून पॉयंटां मारतात मागीर. आनी तेकाच लागून वायट दिसता. अशें घडप जाय नाका. आनी ते गोंयान येवन तरी घडपाचें नाका. वर्रात तूं रावता, तेका भुरग्याक घेवन येता. तुका जर प्रियकरा वांगडाच येवपाक जाय आसलें, तें कित्याक भुरग्याक मारूंक जाय आसलें? तुका भुरग्याक दवरून येयल्यार जातालें, पण तांणी तें केलें. अशा वेळार न्हू ती झाशीची राणीचो उगडास येता, त्या हिरण्णीचो उगडास येता. अशें भुरग्यांक लागून कोणें कशें कितें केलें तो सगळो उगडास येता. इतिहास उगडास येता. पौराणीक वेळार जे घडलां तेजो उगडास येता. आनी हें पळय, हें नशीब आमच्या दारान हे अशें भुरग्यांक अशें मारलें वयता. आज कलंगूट केस, दुसरी ही केस, ही भायरसून येवप आनी हेंच्यांनी भुरग्यांक मारून वचप. वायट दिसता. पियायक मेळटलें तरी तिकाय म्हाका मेळोंक जाय. नाटक आमी ल्हानपणांत पळयलें, तूं आई आहेस का म्हणून. हें पळय, ती आवय स्वता तेन्नाय बी तशेंच दाखयलें. आमी सावत्र आवयचो हें पळयलां. सावत्र आवय अशेंय पळयल्या, आपूण
जर ती दुसऱ्या पडांक लग्न जाल्ली बायल आसत जाल्यार ती घोवाक सांगता आपल्या भुरग्या नाका, तुजे भुरगे आसात तेकाच आपूण कळते. अशी बी बायल्यो आमी पळयले. तुजे जे भुरगे आसा त्याच भुरग्याक आपूण माया दिता आनी आपल्याक भुरग्या नाका, म्हाका भुरग्यां ना जाल्यार जाता, तुजे हे पयले बायलेचे भुरगे आहा तेका हांव पोसतलें. अशे बायलांचे बरे बरे उदाहरणय आसा आनी असले खोटाडे अशे पाड पडलेले उदाहरणय येवन गेली म्हणून वायट दिसता. थोडी बायलां कशी आसा प्रेमान सामकी धुंद जाता आनी ती धुंद जाली की गुरवातार बी आयलो जाल्यार ती गुरवातार आयले की मागीर लोकांची लज जाता, नाका जाल्ले करतात, गुरवातार जाता आनी मागीर लज जातकूच त्या भुरग्यांक पोतयेन घालून उडयतात. खंयच्या फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आहा हॉस्पिटलान म्हापशा हॉस्पिटलान कितें जाल्लें तें, म्हापशा हॉस्पिटलान कितें जालें ते टॉयलेटीन सोडून गेले. असले नालायकपणां करतात बायलो, प्रेम आनी करतात खंय, तांकां भुरग्या बद्दल प्रेम ना. हे नालायक बायलो ह्यो असल्यो आवयो म्हणपाच्या लायकीची ना. आज फाटल्या दिसांनी तुमकां 24 to 25 पर्यंत आमी पळयले, 23 सुद्दां आसलेले, कितल्यो तरी भुरगीं 9-10 भुरगीं अशीं पोतयेन कचऱ्या कडेन आनी खंय खंय भुरगीं सापडलीं, 9-10 भुरगीं तरी सापडले आसतले. हांकां आवयो म्हणपाचे, हांकां प्रेयसी म्हणपाचे, हेंच्या वांगडा हे जेंच्या वांगडा संबंद व्हरता ते दादले तेय नालायक आनी ही नालायक, नाका जाली भानगडी सगळे करतात आनी मागीर खंय भुरग्याक काडटा आनी उडयता. जे हांकां फुडाराचो विचार ना त्या भुरग्याचो हे पाप करतात आनी नाका जाले दुसऱ्यांकूय तेजो त्रास दितात. सगळे त्रास दितात आनी दुसऱ्यांचें नांव पिड्ड्यार जाता असल्यांनी. असल्या बायलां पासून लोकांनी खरें म्हणल्यार सावध रावपाक जाय. पूण ही चेटकिणी हांकां बायलां म्हणिना, हांकां चेटकिणी म्हणटात.